नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। रस्त्याचे येरादारीचो आनी महामार्गाचो केंद्र मंत्री नितीन गडकरीन गोंयांत रस्त्याक फोंडकुलां पडून अपशोग जातात ते सगळे थाऱ्यार घालूंक 100 कोटी रुपया बासायल्यात। वर्सावळीचे येवजणेंत 10,000 कोटी रुपयांचे नवे रस्ते बांदपाच्या प्रोजेक्टाची ताणें खबर उलोवन दाखयली। ह्या वावरा खातीर 90% जमीन आपणावन जाली आनी फुडल्या 6 म्हयन्यां मदें हो वावर सुरू जातलो म्हूण ताणें सांगलें। गोंयच्या सरकारान राज्यांत रस्त्याक वचत थंय फोंडकुलां पडल्यांत तीं थाऱ्यार घालूंक 170.7 कोटी रुपया दिवची म्हूण सुचोवणी केलोली म्हूण नव्या जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या 4 लेनाची उक्तावणी दोबाच्या वेळार गडकरीन सांगलें। G20 समिटाच्या वेळार रस्त्याची बांदावळी सुदारूंक गोंयच्या सरकारान 450 कोटी रुपया खर्च केलोलो देखून ताणें वेस्टर्न बायपासा खातीर 40 कोटी रुपया बसायल्यात। प्रमोदजींनी विशेषतः ब्लॅक स्पॉट बद्दल मागणी केली होती। त्यांनी 177.73 कोटी रुपये त्याची मागणी केली होती। मी 100 कोटी रुपये याचं सँक्शन ताबडतोब करतो आणि हे पूर्ण काम त्यांनी सुरू करावं। त्यांना पुरलेले 77 कोटी पण आम्ही लगेच देऊ असा त्यांना विश्वास देतो, कारण रोड ॲक्सिडेंटमध्ये मरणाऱ्यांची संख्या खूप जास्त आहे आणि माझी त्यांना विनंती आहे की एकही ॲक्सिडेंट होणार नाही असं गोव्याला राज्य म्हणून तयार करण्याकरता आपण जरूर प्रयत्न करा। या बाबतीत आपल्याला आम्ही पूर्ण सहकार्य करू। त्यांनी विशेषतः G20च्या वेळी जो खर्च केला त्याच्याबद्दलही उल्लेख केलेला आहे। त्यापैकी 40 कोटी रुपये मी आमच्या खात्यातून त्या G20च्या वेळी केलेल्या खर्चाकरता विशेषतः मरगाव जो वेस्टर्न बायपास आहे त्याकरता देण्याची घोषणा करतो। त्यांची 90% लँड पोझिशनमध्ये आहे। असे सगळे स्ट्रेचेस ॲन्युअल प्लॅनमध्ये घेऊन त्याला मंजुरी देऊ आणि त्यांनी जेवढे विषय सांगितलेले आहेत ते सगळे येत्या 2 दिवसामध्ये प्रोजेक्ट वाईज आम्ही सगळा रिव्ह्यू करणार आहोत आणि नक्कीच याकडे आम्ही लक्ष देऊ। मला अतिशय आनंद आहे की गोव्यामध्ये एकंदर 98 कामे मंजूर झाली होती। त्यापैकी 70 कामं पूर्ण झालेली आहे आणि प्रगतीत 28 कामं आहे आणि जवळपास 10,000 कोटी रुपयाची 12 कामं प्रस्तावित आहे। विशेषतः गोव्यामध्ये जे टॅक्सी चालवतात त्यांना चालक मालक करून त्यांना इलेक्ट्रिक टॅक्सी घेण्याकरता काही योजना तयार करता आली आणि या डिझेल पेट्रोलच्या गाड्या जर इलेक्ट्रिकवर कन्वर्ट झाल्या, फ्लेक्स इंजिनवर कन्वर्ट झाल्या तर गोव्याला प्रदूषणापासून नक्की मुक्ती मिळेल। ब्युरो रिपोर्ट, हेरल्ड टीव्ही। म्हापशां बाजाराक भेट दिवप्यांक तांच्यो गाडयो दवरूंक फावो तितलो जागो ना देखून म्हापशां शुक्रारा दीस बाजार भरलो तेन्ना येरादारीचो आंकडो वाडलेलो पळोवंक मेळ्ळो। सद्याक नातलांची परब लागीं पावता त्या निमितान आदींच गाडयो दवरूंक जागो नासलेली अडचण उप्रासलेली ती आतां पास्ट जायत वता। हे अडचणीक लागून थंय बाजारांत येवप्यांक खुबशे त्रास जाल्ले दिसतात। ही अडचण गणेशाच्या आनी दिवाळेच्याय वेळार अणभवूंक मेळटा। त्या वाठारांत केन्नाय कितेंय वांकडें घडलेलें जाल्यार ताकतिके वेळार मजतीक आपयलोल्या गाडयांक थंय भितर सरूंक आडकोर जातली ते विशीं लोकांक हुस्को उक्तायला। आयज शुक्रार म्हणजे आमचो सदचो बाजार हो म्हापशाचो बाजार फेमस बाजार आसा। तितूर क्रिसमसूय लागीं पावला, 2-3 दीस उरल्या क्रिसमसाचोय बाजार आनी हे आतां जळी मळी लोक क्रिसमसाचे घेवन रावल्यान हेवटेन तेवटेन स्टॉलां घातल्यान हे घातला आनी मेन कितें जालां शुक्रारूय आनी प्लस क्रिसमस जाता दोनूय बाजार आयज हे जाला एक जाल्या आनी गर्दी अशी पडल्या की लोकांक अक्षरशः हांगा स्कुटर लावपाक चान्स ना। अशी पयशीत जाल्यार सगळे कडेन पॅक जाला, पयसूरूच ना, उबो रावतलो सुद्दां जाल्यार स्कुटर घेवन अशी जागो ना। हांगा म्हापशान अशी परिस्थिती आहा की पार्किंगेची की म्हाका दिसता वर्स्ट आहा हे म्हापसा आमचे पार्किंग अशें खंयच नासतलें आनी हेजेर तोडगो काडपाक आमदारूय सक्सेस फेल जाला, आमचे चेअरपर्सनूय म्युनिसिपालिटी फेल जाल्या, थोडे कावन्सिलर बी आसात पळय ती खटपट करतात पण हेका आमचो आमदार सपोर्ट करिना काय म्युनिसिपालिटी थोडे सपोर्ट करिना हांव नको। एक बाजारान समज कोणाचो माणूस शॉर्ट सर्किट जालो आनी उजो पेटलो समज देवाच्या देन असं जावं नाका, जालो समज जाल्यार आख्खो बाजार वयतलो कित्याक हांगासर पावता म्हणसर फायर ब्रिगेड आनी काडटा म्हणसर मार अख्खे 90 हे जातले थंयसर। तेन्ना हाज्या पयलीं हांवें अशीच एकदां बायट दिल्ली की आमचो हेजो चवथीचो बाजार जाता, दिवाळीचो जाता,
अशेंच जाता, अशीच भानगड जाता. तेन्ना प्रॉपर हेंच्याकडे प्लान ना, कांयच प्लान ना, कसलोच हेचो प्लान ना. सिग्नलां घातले, सिग्नलांचे पाड पडो. सिग्नल हांगा सिग्नल, थंय 2-2 पावलाक सिग्नल म्हणून अशी केन्ना सिग्नलां आसता आनी ती हांव 5-5, 10-10 मिनटां सिग्नलां सुटानात मरे. कोर्टा कडेन तीच भानगडी. Prakash Kadekar for Herald TV. सांकवाडा असलेल्या मेटास्ट्रिप्स कारखान्यात लिगल मेट्रोलॉजीच्या अधिकाऱ्यांनी रेड मारली आणि खेरीत भाशेन तांच्या जोखपाच्या कारभाराचेर आपणाचें मोन घालें. हे तपासणे वेळार तांचे मेजपाच्या हातियारान 2 पावटी वेगवेगळें वजन दाखयता देखून तिच्या आड केस बरयली. मेटास्ट्रिप्सा कडच्यान वस्तू विकत्यो घेतात तेन्ना तांच्या जोखपान 2 पावटी वेगवेगळे माप दाखयता म्हूण मेटास्ट्रिप्सा आड कंप्लेना पावल्यांत म्हूण खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी इन्स्पेक्टर नितीन पुरुशान उक्तायलें. खंयच्योय वस्तू जोखून घेतना तातूंत वयर सकयल जालोलें दिसता म्हूण त्या कंप्लेनान म्हणलां. कंज्युमर कंप्लेंट येयल्ली रिगार्डींग सेल ऑफ सँड, घर बांदपाक रेंव बीन विकता पळय. कंप्लेंट येयल्ली की हांगा तांकां रेंव बी हांगा वेटान विकताले आनी तांकां वेटेज फरक येतालो. एकदां ते 8 टन दाखयतालो, एकदां 6 टन दाखयतालो. सो आमी हांगा इन्स्पेक्शनाक येयल्ले. इन्स्पेक्शनाक येयले तेन्ना आमकां हांगा एक क्लिपींग मेळ्ळें विकतात ते आनी आमी हांगा वेट घालून केन्ना चॅक केलो तेन्ना आमकां इरेटीक डिलिव्हरी सापडली. आमी हांगा थोडे वेट घालून चॅक केल्ले, तो सारको वेट दाखयनाशिल्लो, कमी वेट दाखयतालो आनी तो वेब्रेज ड्यू आशिल्लो. सो आतां फुडलें एक्शन कितें घेतलें तुमी? फुडलें एक्शन आमी तांकां कॉरस्पॉन्डन्स करतले आनी बाकी सगळी कोण तो कळ्ळा तुमकां कोण हें करता? वेब्रेज हेंचो मेटास्ट्रिप मेटास्ट्रिपाचो वेब्रेज म्हळ्यार वर्मा सर लॉजिस्टीक अँड इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेडचो तेणी कोणाक चलोवपाक दिल्लो वेब्रेजो. तांकां आतां इन्वेस्टिगेशन जावन आमी केस फॉरवर्ड करतली आनी फायन पडटली. आमी तुमकां सगळ्याक कितें सांगपाक सोदता की तुमी कितें घेता ते वेट सारके चॅक करून घे. समज तुमी फीश मार्केटान गेले, वेजिटेबल मार्केटान गेले जाल्यार सुपर मार्केटान गेले, व्हडले मॉलान गेले, तुमी कितें आयटम घेता तेजो वेट चॅक कर. सोनवारा दीस सकाळीं सुमार 9:15 वरांचेर बांबोली दोनापावल हायवेयाचेर एका ट्रका आनी बसी मदें उपसयोग जालो. तो ट्रक आनी बस एकेच लेनींतल्यान वेताना हो उपसयोग घडलो. अकस्मात ट्रकान बसीच्या फाटल्या भागाक धपको दिवन दुसरे लेनींत वेताना शेवटी झिलकुटांनी गेलो. हो उपसयोग पळोवंक हाजीर जालोल्या लोकांक पळोवन ट्रक चलोवपी पडून गेलो पूण जखमी जावंक ना. सुदैवान कदंबा बशींत कोणूच प्रवासी नासले. बशीचो कंडक्टर आनी चलोवपी सुरक्षीत आसा. A collision occurred on Saturday morning at around 9:45 a.m. along the Bambali-Donapala highway involving a truck and a Kadamba bus. The incident happened when both the vehicles were on the same lane. The truck rear-ended the bus and the truck veered into the adjacent lane and eventually into the bushes. The driver was still in the truck unharmed and the Kadamba driver went to check on him and turned the ignition off of the truck. When onlookers gathered at the scene, the truck driver fled. Fortunately, the Kadamba bus wasn't carrying passengers and the driver and the conductor were both safe. मारलो आणि गेलो. मारलो आणि कळलो तो ताका कांय जावना डॅमेज. आणि गाडी चालूच दवरून गेलो. आशिल्ली गाडी चालून तोय भितर आशिल्लो. हांवें चावी पयली बंद केली आनी ताका पळयलो कितें जालां. ताका कांयच जावना. ओके. आनी तो मागीर लोक एकठांय जाता की तो पळोवन गेलो. अरे कित्याक तो त्या एडिच्यानी ह्या सायडीन क्रॉस जालो न्हू. कितल्यांक जाल्लो एक्सिडेंट? 9:45 अरावंड 9:45 to 9:50. हांव लेफ्ट लेन आशिल्लो आनी हो रायट लेन येतालो. हांव स्ट्रेट आहा तोय स्ट्रेट आहा. म्हाका लेफ्ट मारलो मरे रायटान हेणी धपको आनी हो ह्या सायडीन पावलो. Sagun Gowde for Herald TV. सध्या गोंयांत नातालांच्या दबाज्याक नेट आयलोलो आसतना पार्रा गांव शुक्रारा दीस वेगळ्याच दबाज्या वेळार लायटीच्या उजवाडान एकदमूच पडझडीत जालोलो पळोवंक मेळ्ळो. पार्रा काणका रस्त्यार गांवच्या लोकांन आपणाची कोलां वापरून खास हातांनी नोकेत्रां करून लांबयलोलीं पळोवंक मेळ्ळीं. ह्या रंगीत देखाव्या शिवाय स्वादीक ताड्यांनी नातालांची गितां गायतना आयकूंक आयलीं आनी त्या भायर साबार कार्यावळी चालू आसल्यो. पार्रा जावपी नोकेत्रांचें फेस्त आनी दिवाळेचें उजवाडाचें फेस्त राज्याची फेस्तां म्हूण परगट करूंक पार्राच्या लोकांन सरकाराक विनवती केली.
Amidst ongoing Christmas celebrations across the state, Para illuminated its streets with a distinct celebration of stars on Friday. The Para Kanka Road came alive as locals adorned its sides with handcrafted stars, each one a unique creation showcasing the artistic flair of the village residents. Accompanying the visual spectacle were melodious carol singing sessions and a variety of engaging programs. The locals of Para requested the government to declare the Para Festival of Stars and the Diwali Festival of Lights as state festivals. पेडणेच्या पारसें गांवांतल्या खजनगुंडो वाठारांत नातलांचे परबे निमितान एकवटाच्या दबाज्याचो देखावो पळोवंक मेळ्ळो. नातलां आदी घडोवन हाडलोले ह्या दबाज्यांत वेगवेगळ्या धर्मांतलीं तरेतरेचे पिरायेची मनशां भाग घेताना दिसलीं. खुशालकायेन नातलांची गितां गावपाची कार्यावळ चालू आसतना दुसरे वाटेन सांता क्लॉज भुरग्यांक खाणां वांटताना दिसतालो. हातूंतल्यान म्हाका तुमकां पळोवन हांगासर सगल्यांक जे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आनी पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भाव भयणां हांगासर सगलीं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगलीं हांगासर एकठांय जावन पळोवन म्हजें मन फुटलें. तुमचो एकचार पळोवन तुमचें भावपण पळोवन हो येद्दो व्हडलो काय बरो क्रिसमसाचो प्रोग्राम तुमी पयलेच फावट हांगासर आयोजीत केला त्या निमतान म्हजें मन आनी म्हजें काळीज इतलें संतोसलें आनी तुमकां खऱ्यांनीच शाब्बासकी तुमी सगलीं हांगासर आयली. गोवा ह्युमन रायट्स कमिशनान इन्स्पेक्शन करून पर्यान तालिगांव शेतांत काळो दाट चिकोल सोडला ते विशीं आजून मेरेन कसलोच उपाय घेवंक ना. रस्त्याच्या दोनूय बाजूंनी आसलेल्या घरांतलें आनी इमारतींतलें तें सुएजीचें उदक म्हूण सांगलां. So the agriculture department did a survey. You know, they kind of did an inspection, I would say, and they came out with a report. And in that report, they very clearly said that there is there is a discharge, and they pointed out. You know, I can show you also from their report. They have pointed out that there was a thick black liquid flowing into the fields. It was informed that this is sewage water from the houses, buildings present across the road. Because there's no other explanation to it. Because it continues, the sewage discharges also continue. That is why that is the way it is. Yes, the main problem is that there was a blockade in the natural flow of the creek. That is a very old problem from the culvert at the mouth of the creek where the Inox is opposite old GMC. Now additionally what they have done, they have built this new bridge, and the footing of the bridge is inside the water. It is inside the water. Huge concrete blocks have been put. This is like choking somebody and making them suffocated to die. So already when the mouth is narrowing down, there is a faulty culvert, there is a sand bank which has formed, and that you are adding concrete. So that is in complete violation of every environmental regulation, and it is violation of the CRZ regulations. So we have made a complaint against it. And if we do this kind of work only to beautify the city without looking at the basic problem, the core problem, we will keep having a stinking city and not a smart city. So it will become, for tourists it is good. The solution is that we need a government which cares for the people and not for just for pleasing the tourists or getting some mega contracts for their contractor friends. The solution is a very long-term solution. We thought that the smart city and the funds that will bring in will really solve the Santines Creek situation. But what you have seen, crores of rupees have been spent. The creek has been narrowed. Its mouth has been constricted. There is concretization of its banks. So it is killing from making a natural body into a nala, and a nala, it is from there it has become a sewer. So we are going to, instead of having a beautiful creek, we are having a sewer in the middle of the city. This can only be solved if there is a long-term vision, proper planning. उक्तावणेच्या 2 वर्सां उपरांत मिरामार दर्याच्या आंगान आसलेले प्रॉमनेडीचे जमनीचेर तिजुले घालोले ते एकदमूच वायट दशेर पावल्यात. ताका लागून त्या वाठारांत भोंवपी भोंवडेकारांक आनी प्रायेचेर वचप्यांक हे परिस्थितीचो खूब त्रास जालोलो दिसता.
प्रायांचेर परत परत मोटरां भोंवतात ताका लागून मुखेलपणान त्या तिजुल्यांक मार बसून ते फुटल्यात आनी त्या जाग्याचेर भोंवतल्यांक ओडचून जाता अशी समजुनी आसा. Miramar's once renovated beachfront promenade, inaugurated just 2 years ago with much fanfare and promises of enhanced aesthetics and safety, now stands in disrepair. The pavement tiles, a centerpiece of the beautification project, lie shattered, posing substantial risks to both tourists and locals frequenting the area. The primary culprit behind this dilapidation, according to reports, is vehicular movement along the beach. However, the rapid deterioration of the pavement tiles has raised concerns over the quality of materials used and the inability to withstand vehicular traffic. The responsibility for maintaining this infrastructure was subsequently transferred to the Corporation of the City of Panji after the project's completion. Reports suggest that the constant movement of vehicles along the beach, a contentious issue since the promenade's makeover, has taken a toll on the infrastructure, rendering the once sturdy tiles fragmented and hazardous. Upendra Naik for Herald TV. जेएफच्या दुसऱ्या डिव्हिजनाच्या लिगेंत पारोडाच्या फदा अग्नेलो यूथ क्लबाच्या आनी असोल्डाच्या सेंट अँथनी क्लबाच्या मदें जालोल्या खेळांत दोनूय पंगड 1-1 गोलान बादाबाद उरले. हो खेळ फातोर्डा डॉन बॉस्को मैदानार जालो. Father Agnello Youth Club Baroda and St. Anthony Club Asolda battled to a 1-1 draw in GFC's second division league. The game witnessed an offensive display from both teams, with the goals coming thick and fast during the initial session. St. Anthony's Club Asolda struck first, with Milton Kalasu netting a goal in the 37th minute. However, within a mere 5 minutes, Clifton Fernandez of Father Agnello Youth Club Baroda swiftly equalized, setting the stage for an intense remainder of the match. Announcer Narona for Herald TV. पारकोण्याची स्पर्धा चालू असताना हे खेपेक आमच्या मुखार क्वेट आसलोली टेसी नोरोना पारकोणे मांडटली. टेसी नोरोना ही गांवांत नावेलीची, पूण फाटलीं 20 वर्सां उदीक ती क्वेटांत नोकरी करता. आपणाचे नोकरे भायर ती क्वेटांत आसलेल्या गोंयच्या समुदाया खातीर कार्यावळी घडोवन हाडटा आनी तातूंतल्यान गोंयकारांचो एकवट घडोयता. एक खोडेगांत इव्हेंट मॅनेजर कशी तिणें क्वेटींतल्या दर एका गोंयकाराचें मोन आनी काळीज जिखलां. तिका रांदूंक आवडटा म्हणटूच समुदायाच्या दोबांच्या वेळार गोंयचीं जेवणां रांदूंक लोक तिका सोदीत येतात. सगल्यांक नमस्कार. हांव टेसी नोरोना गांवांत नावेली शाश्टी सद्याक आयज 20 वर्सां उदीक जालीं क्वेट शारांत काम करतां आनी म्हजी फॅमिली सांगाताक हांगासर जियेता. चिकाली बायो क्रुसेडर्स हे पंगडाक म्हजी शाबासकी. पारकोणे कितें तें सांग हो स्पर्धो तांणी घडोवन हाडल्या पासत आनी तशेंच हे स्पर्धेन म्हाका एक संदी दिली म्हणून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमी गोंयकार सगळ्या संवसाराक शिंपडल्यात. थोडे जाण भायल्या गांवांत नोकरी करतात, थोडे जाण आपलो धंदो करतात आनी कांय आमची भुरगीं भायल्या गांवांत आपलें शिकप करतात. पूण हे सगळे लोकांक एकठांय हाडटा ती जावन आसा आमची गोंयची भास कोंकणी. गोंय शारांत आतां गोंयकारां खूब कमी जाल्यांत, कारण जायते आमची गोंयकार भाव भयणां लंडन, स्कॉटलंड, आयर्लंड, जर्मनी ह्या गांवांनी पावल्यांत आनी भोव थोडे गोंयकार हांगासर उरल्यांत. तांकां एकठांय घेवन हांव ल्हान ल्हान कार्यावळी करतां आनी हे भाशेन आमच्या गोंयकारांक एकठांय हाडटा. जेन्ना आमी एकठांय येतात तेन्ना आमी कोंकणी उलयतात, कोंकणी कांतारां म्हणटात, मांडो आनी धुलपदां गायतात, गोंयचे रुचीचें जेवण रांदतात आनी हे भाशेन आमचें दायज जिवें दवरूंक आमी वावुरता. आतां आयकात आयचे दिसाचे पारकोणे.
चीत दिवन आयकात हां. पेन न्हय पूण बरयता, मोटर न्हय पूण चलयता, जीप न्हय पूण उलयता. कितें तें सांग. आनीक एक पावटी रिपीट करता. पेन न्हय पूण बरयता, मोटर न्हय पूण चलयता, जीप न्हय पूण उलयता. देव बरें करूं. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेरल टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. परत एकदां देव बरें करूं.